There's two things I know for sure. She was sent here from heaven, and she's Daddy's little girl. As I drop to my knees by her bed at night, she talks to Jesus, and I close my eyes, and I thank God for all of the joy in my life. Oh, but most of all, for butterfly kisses after bedtime prayer, sticking little white flowers all up in her hair. Walk beside the pony, Daddy, it's my first ride. I know the cake looks funny, Daddy, but I sure tried. Oh, with all that I've done wrong, I must have done something right to deserve a hug every morning and butterfly kisses at night. Sweet 16 today, she's looking like her mama a little more every day. One part woman, the other part girl, to perfume and makeup, from ribbons and curls, trying her wings out in a great big world. But I remember butterfly kisses after bedtime prayer, sticking little white flowers all up in her hair. You know how much I love you, Daddy, but if you don't mind, I'm only gonna kiss you on the cheek this time. Oh, with all that I've done wrong, I must have done something right to deserve her love every morning and butterfly kisses at night. Oh, like the wind the years go by. She's spread your wings and fly. She'll change her name today. She'll make a promise, and I'll give her away. Standing in the bride room, just staring at her, she asked me what I'm thinking, and I said I'm not sure. I just feel like I'm losing my baby. पोविसभेंचो ताका नवो जल्म मेळोंक आसा. संवसाराक ताणें जल्म घेतला, पूण आज पोविसभेंचो नवो जल्म घेवच्या खातीर बाळ हांगासर आयला. पोविसभेचो सांदो आमी ताका करता. पविस ज्ञाना मुखांतर देवाची विशेष कृपा मेळोवन पातकंद नितळ जावंक आनी तशेंच पोविसभेचो सांदो जावंक ताका आमी हांगासर हाडला आसता. देव ताका स्विकार करून दी, देवाच्या आदारान ताचें जिवीत बरें जावं दी म्हणून मागया आनी ह्या देवदत्ताक हांव ताका स्वागत करता. Oh,
कसं पोट तुमचे सगळे आसो मगर भावनो आज जेजू आमकां ताचेर सत्मानूक आनी ताच्या उखांत बापाचेर सत्मानूक बापाक आमी वळखल्यानंतर जेजू की आमी वळखता जेजू बापाक आयता म्हणल्यार आमी वळखूंक शकता म्हणून जेजू म्हणटा हे पवित्र बलिदान आमचो भावाक घट करूंक देवाचो आदार मागया आनी तशेंच ह्या बाळाक देवीच्या विश्वासांनी भरून दी ताका भटवण करूं दी देवाचेर विश्वास दवरून देव तुजे जिवीत सारूंक ताका बेवुसो आदार दिवं म्हणून ह्या पवित्र बलिदानाक मागया हे बलिदानाक मागून घडोवच्याक आमच्या पात्र सुखाक काडया देवाचे आनी भाव बिलांचे मोक्षण मागया सर्व पदवीधरांनी सस्तुच्या देवा पास्कच्या गुटा वरवीं गुटाचो फळ आमच्या जिणेंत दिसान दीस वाडोवन दी पवित्र स्नाना वरवीं आमकां नव्या जिवान भरोवन तुवें आमकां तुजें बरगीं केल्याय तुज्या कृपेच्या आदारान सुभामपण ह्या नव्या जिविताचीं फळां दिवंक आनी हे भाशेन सर्गींच्या संतोशाक पावोवंक आमकां फावो कर आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सासनाक आपली आनी आतां एर जातींच्या लोकांतय आमी परतता धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप दुसऱ्या सब्बाता दिसा चडून हे सगळे शहर देवाचें उतर आयकूंक जमो जालें पूण लोकांची केट पळोवन जुदेव मसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले तितल्यार पावल आनी बर्नाबास कांय फाटी फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागलें देवाचें उतर पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली पूण तुमी तें इन्कार करून सस्नीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगता आनी हेर जातींच्या लोकांतय परतता तशें करूंक सर्वेस्परान आमकां ताकीद दिल्ली आसा पृथ्वेच्या पंता पर्यंत बचावेचे आतेर तूं जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला हें आयकून जुदेव न्हय आसले संतोसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली सस्नीक जिविताक नेमुल्ल्या सोमेस्तांनी सतमानलें अशें सोम्याचें उतर त्या देशांत सगल्यांनी विस्तरलें पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शाराच्या मुखेस्तांक चलवयलें आनी पावला आनी बार्नाबासाचेर कटकाय उठयली शकी आपल्या प्रांतांतले तांकां धांवडायले धर्मदुतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयांची धूळ पापुडली आनी ते इकोनियाक भायर गेले पूण शिस्त संतोशान आनी पवित्र आत्म्यान भरले देवाचें उतर घे देवाचें वडुकार आमच्या देवाची चढवण देखली आमच्या देवाची चढवण देखली सर्वेस्परा एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यात विचित्रा
ताच्या उजव्या हातान आणि पवित बावल्यान जय ताणें आपणायल्या. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवून देखली. सर्वेस्परान आपली चढवण कळीत केल्या. जनांगा उजेर आपली निताणे उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यात ताका आसलेल्या विश्वासीत मोगाचो ताणें उगडास काढला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवून देखली. ऋतुमेशेकान शेक असलेल्या लोकान आमच्या देवाची चढवण देखल्या. सर्व निवास्यानो सर्वेस्परा जय जय मोना. उल्हासान गितां गावून ताका असिया. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवून देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची चढवून देखली. जावन तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जातल्यात आनी सत तुमी जाणा जातल्यात म्हणटात सोमी. Alleluia, gavya, सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक पगलीत वसारया. हालेलुया गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक पगलीत वसारया. सर्वेस्पराची शुभवार्ता प्रगट शकते म्हजे काळीज आनी म्हज्या भावांचो निर्माळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजून आपल्याचे सांग म्हळें, तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात. पूण ह्या फुडां तुमी ताका वळखतात आनी ताका तुमी पळयला. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सुमिया आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणलो, फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगता आसूं न्ही हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हणून तुज्यान कशें म्हणू येत. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा हें तूं सतमन न्हय. हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेच तकींच हांव उलयना. बापूच म्हजे सवें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसून हांव सांगता तें तुमी सतमना. न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पुणी तुमी सतमना. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करतां तीं कामां करतलो. तितलेंच न्हय ताच्या वर्तीं कामां करतलो. कित्याक हांव बापा सरशी वेतां. बापाची महिमा पुता मरिफात परगट जावच्याक म्हजे नवी तुमी कितें विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितें म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त मोगाच्या भावन आनी भयणो, जेजू बापाची आनी पुताची वळख ताच्या चिसांक करून दिता. बापाची वळख करून दिवंक बाप थंय नातुरलो. बापाक तरी पळोवचें बरें ना. बाप कसो आसा म्हणून दिसना. तस जाल्यार संदर्भार जेजू बापाची वळख तांकां सांगता. आनी कशें सांगता तो म्हणटा, बाप म्हजे थंय आनी हांव ताजे थंय. म्हाका पळयल्लो बापाक पळयता. बाप म्हजे परिस, बापा परिस हांव आसां.
अशें म्हणटा आसतना थंयसर आमी पळयता फिलीप सगळीं आमकां बाप दाखय म्हणटा तो आमकां तुवें बापा विशीं जायतें सांगलांय बापाक तुमी वळखतात म्हूण सांगताय पूण आमी ताका पळोवंकूच ना आमकां एक फावटी दाखय आनी त्या दाळा जेजू म्हणटा इतलो तेंप म्हजे सगळें आसून आनीकय तुमकां कळना गी आमकां यशस्वी म्हणूंक पळय इतलीं वर्सां तुमी क्रिस्तांव जावन आनीकय तुमकां कळीत ना गी आनी त्या दाळा जेजू म्हणटा बाप आनी पूत एकच लेक कोणें पुताक पळयला ताणें बापाकी पळयला बाप पुताक पळयल्यार पुरो पुताक पळयले तो व्हडलो आमकां बापाची वळख जाता बाप आनी पूत एकाच गुणांचे म्हणजे गुण एकच लेक अशें आसतना पुतान कितें केलां कितें करूंक ताका तांक आसा कितें तो सांगता ताच्या मार्फत आमी बापाक वळखा जाय देखून जेजू म्हणटा हांवें सांगचीं उतरां तुमी सतमाना आनी हांवें सांगचीं उतरां तुमकां सतमानूंक कस जाता तर हांवें करचीं कामां पुणी पळोवन तुमी सतमाना हांवें करचीं कामां आसात तीं कामां सादारण कोणें करचीं न्ही तसलीं न्ही सादारण मनशाक तें करूंक साथ दिना तसलीं कामां हांवें तुमच्या मुखार करून दाखयल्यांत तीं कामां पळोवन तुमी सतमाना तीं कामां पळोवन तुमी बाप कोण म्हणून सतमानूंक साथ दी आसा आनी तुमी बापाक आनी पुताक सतमानता जाल्यार तुमी तसलींच कामां करूंक शकतात बापा आनी पुताक वळखले ताका सतमानचे व्यक्ती बापा तावन येवची सकत जोडतात आनी बापाची सकत जोडुल्ल्या वेळार बापान करचीं पुतान करचीं तीं वर्तीं कामां कोण सतमंता तांणी करूंक साध्य आसा म्हणून जेजू म्हणटा कितलें सतमंता म्हणून आमकां विचार जाय आमचो भवार्थ घट करच्या दिशेन आमी आनीकय वावर करूंक आसा कशें आमी पळयता पावलो आनी बार्नाबास थंयसर लोकांक शिकयताले आनी शिकयता आसतना जायते जण मन दाखयनातले ते सतमानूंक तयार नातले आनी त्या वेळार सावलो आनी पावलो आनी बार्नाबास म्हणटात आमी हांगा थावन दुसरे कडेन वेता तुमकां आमी सोमयाची बरी खबर परगटली तुमकां सतमानूंक नाका तुमकां खुशी ना देखून कोण आनी भायर आसात तांकां आमी बरी खबर परगटता तांकां तें बरें जातलें तांकां आशा आसा देखून थंयसर वचून आमी बरी खबर परगटता म्हूण ते म्हणटात आमकां देखून देवाची बरी खबर मेळ्ळ्या आसता ती बरी खबर मानून घेवंक आनी ती सतमानूंक आनी त्या मुखांतर देवाची सकत आपणावंक गरज असली कृपा ह्या पवित्र बलिदान वेळार मागया आमेन. तुमी तुमच्या भुरग्याक कितें नांव दितात? रियान सारा. तुम्ही देवाच्या पवित्र सभे कडेन रियान सारा कितें मागतात? पवित्र स्नान. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो बोवाळून ताका ल्हानबोड करूंक अशें ताणें देवाची आज्ञा पळोवन जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही तुमी घेतात ती जबाबदारी बरी समजतात. ह्या भुरग्याच्या उपायक तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तूं तयार आसाय? रियान सारा सगळी क्रिस्ती परजा संतोशान तुका स्वागत करता आनी तुज्या नांवान हांव तुजेर कुर्साची कूर काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सडवणदाराक समर्पिता. तशेंच म्हज्या उपरांत तुज्या उपाय पोदोर मुदोर तीस कुर्साची कूर काडटली. मोगाळ भाव भयणो पवित्र स्नान घेतल्या ह्या भुरग्याक ताच्या उपायक पदन मोदोरनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतल्या भवार्थ्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूत मागया. सोम्या तुज्या मरण आनी जिवंतपणाच्या दिव्य परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेन ताका मेळोवंक दया कर म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां. तुजे कडेन मागता आयक आमकां. पवित्र स्नान आनी थिरावणे वरवीं तांणी विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवार्थेची साक्षी जावंक आदार दी म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां. तें भगवंतपणी जियोवन सर्गीचो संतोश भोगूंक पावो म्हणून
तुजे कडेन मागता आयक आमकां ह्या भुरग्याक तुज्या उपाय आनी पदन मोदन भोव तुजी परजळीत देख जावंशी कर म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां ताचें कुटुंब सदांच तुज्या मोगांत सांबाळ म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां पवित्राची कृपा आम समेस्त जिवी कर म्हणून तुजे कडेन मागता आयक आमकां भगवंती मोरये देवाच्या माये आमचे बसत विनंती कर भगवंत जुजे आम्हा बसत विनंती कर भगवंत स्नानिक जुआम बाप्तिस्ता आम्हा बसत विनंती कर भगवंत पेद्रो आनी पावलो आम्हा बसत विनंती कर सगळ्या देवाच्या भगवंतानो आम्हा बसत विनंती करा सर्वपदवीर आनी ससनाच्या देवा आमच्या वयली सैतानाची पदवी मोडोवंक आनी मनशा काळोखांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसाराक धाडलोय आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता ह्या भुरग्याक मूळ पात्रांतल्यान सोडय तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र ताची थंय बिडार करूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन क्रिस्ता सोडूंदराच्या नांवान तुका सोडवणेच्या तेलान मागता तो आपल्या सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक मोगाळ भाव भयणो तुमी ह्या भुरग्या पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडलां उदक आनी पवित्रत्मरी देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातकाविनेताने सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थान ताका वागोवंक जाय तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करात पाताक सोडात पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्त थंय उसारात त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानाक तुमी पाठ करतात होय आमी पाठ करता आनी सगळ्या तेच्या करण्यांक होय आमी पाठ करता आनी सगळ्या तेच्या बोलोवण्यांक होय आमी पाठ करता सर्वपदवीर बापाक आनी सर्गस आनी पृथ्वीच्या रस्त्याक तुमी सत मानतात होय आमी सत मानता जेजू क्रिस्ताचो एकलो पूत आंगपार मरीत जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निके पेलो तो मेल्ल्यांतलो जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सत मानतात होय आमी सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवनपण आनी ससनाचें जिवीत तुमी सत मानतात होय आमी सत मानता हो आमचो भवार्थ होच पवित्र सभेचो भवार्थ तो उच्चारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भक्ता सुमी आमच्या जेजू क्रिस्ता सवें आमेन आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भवार्थान रियाना सारान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा रियाना सारा हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी देवान आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतल्यान सोडयलां उदक आनी पवित्र आत्म्यावरी नवो जल्म तुका दिला आनी आपले पवित्र परजेन तुका स्वागत केला जेजूक ताणें ह्या जाक प्रवादी आनी राय म्हूण मागलेलो तशें आतां जेजूचो जिवो सांदव तूं जावंक आनी ससनाचें जिवी तुका मेळच्याक तोच बाप तुका सोडवणेच्या थैलान मागता रियाना सारा तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय ही धवी न्हेसून तुजे क्रिस्ती वडविकेची बायली खुणा जावं ती तुज्या सैरधैर्यांचे शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान ससनाच्या जिविताक पावो पर्यंत निर्मळ सांबाळ आमेन सगळीं धरा ताच्या हाता कडेन धरा घेयात उजवाड क्रिस्ताचो आवय बापायनो आनी पदोन मोदोन हो उजवाड सदांच जळ तूं सांबाळूंक तुमकां नेमल्यांत ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला समी येता तेदना सर्गींच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेटशाक उजवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच चलोवं आनी भोवतेची देवती पेटलेली सांबाळूंक
सुमिया जेजोनो बेरांक कान दिले, मोनांक जीभ दिली, तशेंच तुका देवाच्या महिमेक आनी वैभवाक आपलें उतर आयकून घेवंक आनी बोवात उसारूंक तो फावो करूं. क्रिस्त थंय पवित्रान घेतल्यान ती क्रिस्तान नेसल्यांत जय जय सर्वेस्पर. भाव भयणो, ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाचे मागणेन पवित्र आत्म्याची भरती तें घेतलें. क्रिस्त प्रसादान वेदिशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान तें वांटो घेतलें आनी पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हणून उलो करतलें. आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून ताच्या नांवान सोमयान शिकयलें प्रार्थन सांगाता म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आजून दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां जावं तशें आमची पातकां बरोस आनी आमकां तोंडल्यान देंवूं नाका पूण वायट आमकां निवार. सर्व पदवीदार देव अंकवार मनीस जल्माल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या बरवशाचो परजळ घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आशिर्वाद घालूं. ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचे उपकार आठयता, तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिन वसूं सासणेच्या सासणाक क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर पदवीदार देव सैमाच्या आनी सैमावाच्या जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तो आपले पत्नी संगता शिकवण्यान आनी देखीन आपुणूच पयलो भोवातसो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर पदवीदार देव उदका आनी पवित्र आत्म्यावरीं सासणेच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भोवार्थांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं. ती सदांच आनी सर्व थंय आपले पवित्र परजेचे दिवे संदेश जावंक आनी हांगा हजर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवंक क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोगळा बापा, आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतिल्ल्या रियाना सारा तुज्या गोपान सांबाळ. शेगोनेनी ताका नेटय आनी ते वाडून येता आसतना तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक ताका फावो कर म्हूण मागता. जावाक बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. प्रितीवन बापा, जशें तुजो पूत मोरी आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो, तशेंच पवित्र स्नान घेतलेलें हें बाटशें ताचे आवय बापूयचे जतने कालवाडू म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, रियाना साराच्या पोदोन मोदोनीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकोवणे आनी देखी वरवीं रियाना सारा एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदारा बापा, सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विधेय जावन तुज्या पुता जेसू पोरी कुडीन आनी सनवेन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आजादी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान राज करूंक आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून मागया. सर पदवीदार बापा, आमच्यो थोड्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात आनी की जायत्यो गरजो आमच्या मोतीन आसात. सर वचून जाणा साय देखून आमकां फायद्याक पडचें आमकां लाभय आनी अशें तुजेर आमचो बोवार्थ सोडोवंक आमकां फावो कर. हें मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Sou
बापा करोसून पवित्र तोन सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक पेजे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान बसलो ती आपली सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी करचे हे रगात पातकांचे बॉक्सान मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बाबा तुजो गूठ परगटुया आमी समाधानता तुझे गुना जीवन आमी परगटा तुझ्या सोनिया जेजू आमी अद्वैता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदर बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले हांव बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत कोण दिवं नाका पूण वायदांतली आमकां निवार सर्वच परासुर वायदांतली आमकां निवार दया करून दिविधान समज तुका आमकां दी सर्गींचे बागेन आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच नत्रेक आमकां तुज्या उदारका कुदीन सर्व पातकांदी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें धर्म दिता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोर्त ते दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वरान सांबाळ तूं जे रात भर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं आमी कसो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दिवया. सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सेवंक वतावंची आमची जटकी आनी क्यास तरेन जावं पूण तुज्या काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात दिवं. ही देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळीच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. म्हाका पावना पूण तुज्या उदरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Baby, call on
प्रितीच्या बापा, ह्या संवसारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां. ह्या पोसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोव म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वोद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बोतसोन याद क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वोडुकार. Lord Jesus, we thank you so much, 'cause today you entered Sancia's heart. Lord Jesus, we thank you so much. Make Sancia always your daughter of love. Fill her with your love, Jesus. Only thing we ask for. Fill her with your spirit, Lord, to praise you evermore. Fill her with your love, Jesus. Only thing we ask for. Fill her with your spirit, Lord, to praise you evermore. You're the King of Sancia's heart. Show her always your glory of love. Lord Jesus, enlighten Sancia's heart. Be with her always. Show your beautiful heart. Fill her with your love, Jesus. Only thing we ask for. Fill her with your spirit, Lord, to praise you evermore. Fill her with your love, Jesus. Only thing we ask for. Fill her with your spirit, Lord, to praise you evermore. Fill her with your spirit, Lord, to praise you evermore. Blessed be his name, forever and ever. Blessed be the name of the Lord. Blessed be his name, forever and ever. Wisdom and power are yours. You are my wisdom, you are my might. Blessed be the name of the Lord. Jesus, my wisdom.
जमलेल्या सुमेस्त ओवळ्यांक बऱ्यांतली बरो दोनपार आज हांव तुमकां सुमेस्तांक मागता. देव बरी दोनपार. गुड आफ्टरनून एवरीवन. आयकना म्हाका. गुड आफ्टरनून. कशे आसात? इल्ली दग जाता न्ही. होय, बेगीनच कार्य सुरवात करन आमी बेगीनच अखेर करचे प्रयत्न करता. तुमचो सहकार हांव सदांच ह्या फळां मागता. थोड्या वर्सां आदीं एक अपुरबायेचें जोडें प्रकाश आनी प्रिमा लग्नाच्या साक्रामेंतांत एकवटले. पवित्र साक्रामेंता मुखार एक अपुरबायेची मोगाची बास्त तांणी दिली आनी कुटुंबा जिवीत प्रारंभ करूंक सुरवात केलें. देवा बापान आपली मोर मारली ह्या सोबीत जोड्याचेर आशिर्वादांनी भरलें आनी आज परत हें सोबीत जोडें हांगासर आयतें जालां. तांचो संतोश आमा सर्वांच्या मुखार संभ्रमच्याक. येदोळस तुमकां तिळसिल्ले प्रमाणे तुमकां मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें पाठयल्लें हांगासर पाळणें पळयत आसतना कळटा. वय, तांकां एक सोबीत भुरगें देवा बापान बेसांव जावन दिलां म्हूण सांगून. तशेंच सजयल्लीं फुलां पळयल्यार पिंक कलर आसात. वय गे न्ही. पिंक इज अ सिंबल ऑफ गर्ल, ब्लू इज अ सिंबल ऑफ बॉय. तशें जावन तांकां एक चेडूं भुरगें जालां म्हूण सांगून येदोळस तुमकां कळीत जालां. थोड्यांक नांव कळीत आसा, थोड्यांक नांव कळीत ना. कितेंय जावं ह्या कुटुंबाक ह्या वेदेक आपोवन हाडचो वेळ हो. बसून आसतना वळी एक घडी भर उबे रावया. हांगासर एक सोबीत दोन कुटुंबां आयतीं जाल्यांत ह्या वेदीक येवच्याक. एक सोबीत कुटुंब आसा सिप्रियन गामा आनी लवीना सल्डाना. माणेस्त सिप्रियन गामा आनी माणेस्तीन लवीना सल्डाना ही प्रिमाची डॅडी मम्मी. थंयसर तांची माय आसा. प्रिमाचे भयण आनी भाव आसात. ताचे बराबर माणेस्त पॅट्रिक अल्फोन्स लोबो आनी माणेस्तीन क्लॉटिल्डा मार्गरेट मेंडोन्सा प्रकाशाची डॅडी मम्मी. तसो भाव वणी तशेंच भयण आसात. ह्या एका सोबीत कुटुंबाक ह्या वेदीक हांगासर आमी आपोवन हाडया ताळयांच्या आवाजान डीजे रायनाच्या संगीतान ह्या सोबीत कुटुंबाक ह्या वेदेक. आसतना एक बडी हाय करा पळया. तुमी हाय करा पळया. तांकांय हाय करा पळय. ते वस्तू कुशेर आसात. वय की न्ही. जोरान ताळी बेडया. Ladies and gentlemen, presenting to you the beautiful, the Gama and Lobo family. कुटुंबाक आमी पळयलें तर ह्या कार्याचे हिरो आनी हिरोईन येवंक आयती जाल्यान आजुनी परस सुखाजार जाल्ल्या बरीत दिसतात. ताका सोमा पळया. प्रकाश आनी प्रिमा आपल्या भुरग्या सांगाता ह्या सोबीत वेदीक येत आसतना ताळयांच्या आवाजान हास्कुऱ्या मुखामळान हांकां सोबीत बरो येवकार हांगासर आमी दिवया. हांगासर हें कुटुंब संपूर्ण जालां आमकां दिसता. सारकें न्ही. कोणी मनीस सुकला की सुकल्यार एकलो व्यक्ती मात्र कोण प्रकाशाचो भावोजी न्ही. करेक्ट. परच्याच दिसा तो कामा निमती भायल्या गांवाक गेला. तांकां आमी बरें मागता. तशेंच तुमकां हें कुटुंब रुसलां तर एक ताळयांचो आवाज ह्या सोबीत कुटुंबाक आमी दिवया. जोरान. यस. देव बरें करूं. दायकन तुमी तुमची बसका स्विकार करची. सोपान आसलें प्रकाश आनी प्रिमाचे आपूण एक आवय बापूय जाय आनी कुटुंबा जिवीत सोबय जाय म्हणून देवा बापान तांकां निराशी जावंक सोडूना. भरपूर आशिर्वादांनी भरलें आनी आज हांगासर हें सोबीत जोडें परजळती आसा आपल्या बाळा सांगाता. ह्या वक्ता वेळ आयतो जाला ह्या भुरग्याक देवाक समर्पण दिवचो. ताका बेसावांनी भरचो. ताच्या पयलें वर्तो संतोष म्हाका आज भोगता बरो येवकार मागच्या हांगासर जमलेल्या सर तुमकां. पयल्यान पयलें हांव बरो येवकार मागोवंक आशेतां. किन्निगोळी फ्रिगजेचे विगार बाप, माणदेक बाप
फावस्तीन लोबो नवऱ्याचे हांगासर नवरो म्हळ्यार प्रकाशाचे बाप्पू ते मोगान हांगासर आयल्यात देनेवंत पाद्र्याप ते सगळ्यांक कळीत आसा कुटुंबांत आसल्ल्यांक तांकां हांव पयल्यान पयलें बरो येवकार मागता. बरो येवकार फादर तुमकां. तशेंच फातिमा वाडो सा पावलाक समर्पण दिल्ली फिरगस बळकुंजे हाची वाड्याची गुरकारन वाणेस्तीन फ्रिडा हांव चिंता तिका कारणांतर येवंक जावना. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी बरो येवकार ह्या फुडें मागता. तशेंच सर वाड्याकारांक कुटुंबादारांक इश्ट मंत्रांक सुमेस्तांक हांच्या मोगाच्या वत्तायेच्या आपोण्याक पळो दिवन तुमी वेळार येवन हांगासर पावल्यात. तांच्या संतोशान तुमी संतोश दाखोवन आसात. परत तुमकां बऱ्यांतलो बरो येवकार. एक जोरान ताळयो आमी आमकां सामी दिवच्यो. जोसेफ ब्युकर म्हणलो व्यक्ती मागण्या विशयांत अशें म्हणटा, प्रेयर इज द बेस्ट वेपन टू ड्रॉ स्ट्रेंथ फ्रॉम हेवन. सर्गराची सकत ह्या भुमीक हाडूंक मागण्या वरवीं मात्र साध्य आसा. एक सोबीत कुटाम हांगासर सोबती आसा. ह्या कुटुंबाक मागण्याची गरज आसा. हांच्या बराबर हांची आवय बापाय हांगासर आसात, भाव भयणी आसात, तांचें मार्गदर्शन गरज आसा. तेदळ तांकांय तुमी देवा बापाक समर्पण दिवंक आसा. विनंती आसा माणेस्तीन सिंथिया तुमी हांगासर एक घडी भर मुखार येवचें आनी मागण्या विधी सोलोवन व्हरूंक विनंती करता. ओवळ्यांनी दयकन एक घडी भर उबें रावचें. भक्तीपणी ह्या मागण्या विधींत आमी पात्र घेवचो. कितलो उरतो मोग देवाचो, कसो आमी तो वर्णचो. कितलो उरतो मोग देवाचो, कसो आमी तो वर्णचो. सूर्यो चंद्रानी नेकेत्रां सगळीं, फुलां झाडां ती सोबाय कसली. सर्वांचेर आसा मोगाची सावळी, रत्नावृत्ती सोम्या देवाची. कितलो उरतो मोग देवाचो, कसो आमी तो वर्णचो. कितलो उरतो मोग देवाचो, कसो आमी तो वर्णचो. सर्गचरणी उल्हास पाव किती आज जाका तूं वांग फोव जाली, तो आपणे सांगले बरी जिवान जाला. आमा बसो देवा लागी माग, संतोषानी उल्हास पाव अंकारी मरये. कित्याक सुमी करोस जिवान जाला. प्रार्थुया. हे देवा, तुझ्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संसार संतोषांत तुवें दया केली. तशें मे अंकार मरये मरीपात ससनसो जिनियसो संतोष आमकां लाभस कर म्हण तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमिया मरीपात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. जेजू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरच्या खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली, पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायली. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसां लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात. कित्याक देवाचें राज तसल्यांचें सय. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण देवाचें राज एक ल्हान भुरग्या परी मानून घेना, तांकां तातूंत रीक आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरलीं आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचें उतर वखाणी तुका क्रिस्ता. आतां ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ दीस जाय म्हूण युगार बापा लागीं विनंती करता. एक घडी भर बसया.
आयच्या ह्या संदर्भाक भोव अपुरबायेचें देवाचें उतर आमच्या मुखार आसा. ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांचे सर्गींचें राज म्हणटा जेजू. ल्हाना भुरग्यांक आपापिन्स सर्गींचें राज मेळटा. आपापिन्स कित्याक? आपापिन्स मेळटा कित्याक म्हळ्यार पयलें तीं पाताक करूंक शकनात, पाताक ना. तीं नितळ निर्मळ आसात, तांकां सर्गींच्या राजाक वचोंक सुलभ. दुसरें, भुरगीं आमी पळयत आसतना तीं आवय बापा लागीं आसचो संबंद आमी पळय जाय. आवय बापा लागीं भुरग्यांचो संबंद पळयत आसतना भुरगें संपूर्ण ताच्या आवय बापायचेर होंदोन जियेता. ते म्हणटा आवय बापाय आसल्यार मात्र हांव, ती ना जाल्यार हांव ना, म्हजे वरवीं कांय करूंक जायना. देखून भुरग्यान थंय देवा थंय होंदोन जियोवचें तें तो लक्षण तांचें थंय आसा. तिसरें, भुरगीं आपणाक कांय करूंक साध्य ना, पूण आपणाच्या आवय बापायक सर्व साध्य म्हणटात. एक पैलवान हांगा मारूंक धांवन आयलो जाल्यार भुरगें धांवता बापाय लागीं. बापाय नित्रान सिंग जावंक पुरो जाल्यार भुरग्याच्या मतींत वो केदो व्हडलो मनीस जाल्यार ताच्या मुखार म्हजो बापाय विन्न जाता, बापाय घट, ताचेर फात घेवन हांवें रावयेत आनी बापाय लागीं धांवता, थंयच रक्षण जोडटा. देवी अशेंच आमी देवा लागीं संबंदान जियेत आसतना देव सर्व शक्तिवंत म्हणून आमी वळखून घे जाय. देवाक सकडी सकत आसा, ताचे थंय कांयच उणें पडना. तस जाल्यार मनोभावान आमी जिये जाय. तस जाल्यार मनोभावान आमी जिये जाय जाल्यार आमी भुरग्यां बरी जाय जाय. हर एकल्यान आमी भुरग्यां बरी जाल्यार त्या दाळ आमकां सर्गींचें राज मेळटा. देखून ल्हाना भुरग्यां बरी जाया, सर्गींचें राज आमकां मेळटा म्हण जेजू म्हणटा. आज विशेश तरान हें वाचप आमकां म्हणटा देव ल्हाना भुरग्यांक आशिर्वादीत करता, देव आशिर्वाद दिता. देवाक ल्हाना भुरगीं बारीच लागीं, देवाक ल्हाना भुरगीं बारी मोगाचीं आनी देखून तांकां निरंतर तो आशिर्वाद दिता. मात्र न्ही, त्या भुरग्यांक आपणाशी दवरूंक तो आशेता. देखून ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी धाडा म्हूण जेजू म्हणटा. देवान संवसाराक दिल्लें देणें म्हूण आमी म्हणयेत. टागोराच्या उतरांनी आनी एक बाळ ह्या संवसारांत जल्मतना देव मनशाचो आनीकय मोग करता म्हणून आमकां कळयता म्हणून टागोर म्हणटा, रविंद्रनाथ टागोर. आनी एक बाळ ह्या संवसारांत जल्मल्ल्या वेळार मनशा कुळाक कळटा देव आमचो आनीकय मोग करता. देवाचो मोग हाचें देणें जावन एक बाळ आमकां मेळटा, मोगाचें देणें. आनी तें आमी मोगान घेवचें आनी मोगान तें वाडोवचें. आज गरज देवाचें आशिर्वाद रियाना साराचेर आमी मागया. मोगळ्या बापा, आयच्या दिसा पवित्रान घेतिल्ल्या ह्या बालशाक तुज्या गोपान सांबाळ. शेगुणांनी ताका नेटय आनी तें वाडोवन येत आसतना तुज्या पुता जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक तूं ताका फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. दयाळा बापा, प्रितीवंत बापा, जशें तुजो पूत मुरी आनी जुजेच्या सावळे भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो गी, तशेंच पवी स्नान घेतलें हें बाळशें ताच्या आवय बापायच्या जतनेकाल वाडोवं आनी ताची आवय बापाय तांच्या मोगाच्या सावळेकाल ह्या भुरग्याची ह्या बाळशाची जतन घेव म्हूण आमी मागतांव. दयाळा बापा, रियानाच्या पोदोन मोदोनीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या शिकोवणे आनी देखी वरवीं रियाना आमच्या कुटुंबांत आदर्श व्यक्ती जावं दी म्हूण आमी मागतांव. काकुळदारा बापा, सोर भुरग्यांचेर तूं तुजी मोगाची दिश्ट घाल. तांणी तांच्या आवय बापायक विदेश जावन तुज्या पुता जेजू बरी कुडींत आनी जणवायन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागतां. सर्गींच्या बापा, सर्व कुटुंबा पासत आमी मागतांव. आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूंक आनी मोगाचें वातावरण सदांच आसूंक आमी तुजे लागीं मागतांव.
ऐक आमचे प्रार्थना समया पवित्र स्नाना वरवीं देवाक बापा म्हण उलो करचें भाग आज ह्या बाळशाक फवत जाला ताजे सांगाता आमी मेळोवया आनी सुमयान शिकयल्लें प्रार्थना म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडों दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार भागीवन कुटमा बेसावांचेर घाल सुलूच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकय तूं आमकां भागिताची सार वायटा विघ्नांतली राख आमकां सदां काल जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय मुगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरे आशिर्वाद दी आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा दी आशिर्वाद भुरग्यांक तुज्या भगीन कुर्साचे गुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसपणांत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मागण्या विधीचे मुखेलपण घेतलेल्या माणेसीन सिंधिया तशेंच अपुरबाय सोनी आळ दिलेल्या माणिक बाप फौस्तेन लोबांव काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणचे संगी जमलेले तुमकां समेस्तांक हांव परत देव बरें करूं म्हणटा भक्तीन ह्या मागण्या विधींत पात्र घेवन ह्या कुटुंबाक तुमी मागलेल्या खातीर पोदोर्न आनी मोदोर्न आसात माणेस्त सिप्रियन गामा तशेंच माणेस्तीन लवीन साल्डाना तुमी एक गडे बर हांगासर मुखार येवचें तशेंच प्रकाश आनी प्रिमा तुवें थंयसर मुखार येवचें अपुरबायेचें एक नांवाचें फलक हांगासर आसा हांवें दोळस सांगले बरी थोड्यांक भुरग्याचें नांव कळीत आसा थोड्यांक कळीत ना भुरग्याचें नांव कितें म्हणलें अनावरण करचो वेळ पदोन मदून तशेंच भुरग्याची आवय बापूय मुखार सरतली आनी नांव अनावरण करतली. ताळयांचो आवाज अभिनंदन पाठोवया अपुरबायेचे भुरग्याचें नांव आसा वडोल पाद्र्या बापाणी सांगलें रियाना सारा लोबो अपुरबायेचें नांव दिलां अभिनंदन तांकां ह्या सोबीत कुटुंबाक हांगासर आतां भुरग्याक बेसांव दिवन पाळण्यांत दवरून दोलोवचो संभ्रम कुटुंबाच्यांक मात्र आमी बेसांव दिवंक अवकाश दितले हांव आम्हा सर्वांच्या तर्फेन विगार बाप हांगासर येवन जेराल बेसांव दितले तुमचो सहकार्य ह्या वेळार आशेता उरिल्ल्यांक आमी मागीर तुमकां अवकाश करून दितले हांव भुरग्यांचेर दिश्ट घालना भुरग्याक बरें मागच्याक बेसावणी भरच्याक पयलो हो मान प्रिमाच्या आवय बापायक प्रिमाची डॅडी मामी मुखार सरतात माणेसी प्रियन गामा तशेंच माणेसीन लवीना साल्डाना आपल्या नातीक बेसांव दिवन बरें मागतात. Send from the Savior above, showers of blessing, showers of blessing we need. मुखलो अवकाश आमी दितले हांव रियाना साराची आनी एक आबानी व्हडली माय माणेस्त पॅट्रिक अल्फोन्स लोबो तशेंच माणेसीन क्लॉटिल्डा मार्गरेट मेंडोन्सा
showers of blessing we need. मुखार येवचें, Showers of तुमच्या नातीक बेसावांनी भरचें. for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. प्रिमाचे भाव आनी भयण क्लिटस आनी प्रिता, तुमी हांगासर मुखार येवचें. तुमच्या भाशेक तुमी बेसांव दिवन बरें मागचें. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. मस्त बेसांव मेळ्ळें म्हणून भुरगे रडटी आसा पळय, तो संतोष ताका व्यक्त करती आसा. तशेंच प्रकाशाचे भाव आसा स्टीवन, वणी आसा अश्विता आनी भयण प्रेसिल्ला. तुमी हांगासर मुखार येवन रियान्नाक बेसांवांनी भरचें. But for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers कुटुंबांतली मोगाची माय आसा. माय तुवें हांगासर एक भर मुखार येवचें. blessing we need. तुज्या मोगाच्या रियान्नाक बेसांवांनी भरचें. But for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling. हांगासर रियाना साराक बेसांव दिवंक आयती जाल्यान ताची मोगाची आवय बापाय प्रकाश स्टीफन लोबो तशेंच प्रिमा प्रतीश गामा विनंती आसा आवय बापायनी मुखार सरचें, आपल्या मोगाळ दुवेक बेसांवांनी भरचें. There shall be showers of blessing. Oh, that today मानदिक बाप फाउस्टीन लोब आमचे मदगत आसा. विनंती आसा तुमी एक घडीभर हांगासर मुखार येवन भुरग्याक बेसांव दिवन झराल बेसांव दिवचें. now as on Jesus we call. देखून सर्व मी उभी रावया. सांगता बेसांव दिवया. हांव तुमचो उजवो हात उबारून धरा. सर्वपदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुजेर आशिर्वाद घालूं. सर्वांनी बसका स्वीकार करची. विनंती आसा दोगांय व्हडली माय एकले आसा. आबांगा हे मुखार तुमी आवडली माय मुखार या. शिणोवंक वेळ आयतो जाला. रियान्ना साराक पाळण्यांत दवरून दोलोवचो आनी बरें मागचो. हांगासर दोगी व्हडली मायो वर्त्या उमेदीन आयती जाल्यान आपल्या नातीक पाळण्यांत दवरच्यात. वय कावळ्याच्या आवकान मुयेच्या रुपान वडिलांचें बेसांव घेवन सगळ्यांक बरें मागून बांबयेंत न्हिदे बाळा म्हणटात आनी भुरग्याक पाळण्यांत दवरून हांगासर चलयतात. ताळयांचो आवाज. अभिनंदन या सोबीत कुटुंबाक. ताळयो पावना जोरान 2 ताळयो. थँक्यू. या वक्ता आमी एक घडीभर उबे रावया. या भुरग्याक पवित्र आत्म्याचें बेसांव मागोवया एका गिता रुपान.
पवित्रत्म्याये देवून आणि फाकय सर्गीता उजवाडाचे तुझे की येतू बापा दुबळ्याच्या येतू दाता देण्याच्या येतू दिव्या काळजाच्या बुजवंदारा बोर्या अतम्याक दुलोप तू सैर्या स्वादिकर्या विशेवा विशेव तू वावू तेल्या सावळी वोतान सुकतेल्या बुजवून करीर तेल्या ये उजवाडा सर संपून बर्ये आत्मे परिपूर्ण तुका पातये तेल्यांचे नामून शांतय काय इल्ले वायटाक पडनासले नासल्यार तुजो तिरादार दूतू सकड मेळले बिजय सकड सुकले तांबय सकड गायल्ले बागय सकड कड जाल्ले शेक सकड ताण जाल्ले वाटेक परती आड गेल्ले लाभय तुझ्या बावार्थ्या तुझे राशीन पातयेल्या पोवीत तुझी साथ देनी लाभय गुणांचे पून लाभय आमकां बोरे मोन पावय सुखाक ससनाच्या दयकर्न बसका स्वीकार शेळ्यो गेल्यो रानाक आनी आमुनड मामा बाळाच्या रावळेराक तें कोणू येता काळ्या कापडाची आनी पिक्या केसांची पणजी बाळाची येगे तूं गाये कागे तूं कुंडो आनी बाळाक दी उंडो लोणी आसो गाय गोट्यांत दूद ताट्यांत आनी बाळ आमचे बांबयेंत निद्रा करी बाळ रे म्हजें खेळोंक गेलें वयल्या वाड्याक आनी खेळोंक गेल्ल्या बाळाक आपूण हाड मारलें बोडयलें बिदीक उडयलें आनी बाळाच्या आबाण विसण हाडलें गाया मोसींचो गोठो गोरवांचो आनी बाळाच्या मोगाचो आबू पिलासो मायक देव बरें करूं म्हणटा अपुरबायच्या रितीन गाणा घाल्यांत विनंती आसा कुटुंबादारांनी दयेकरून तुमी तुमची बसका स्विकार करच्याक प्रकाशा लागीं विचारलें हांवें भुरगे रडताणे म्हूण सांगून प्रकाश म्हणालो वय म्हूण कित्याक म्हूण विचारलें हांव पयले पुटी जाल्लो गोत्तू ना म्हाका म्हणलो वय मुखल्या दिसांनी खंडीत जावन फारकितालो कित्याक भुरग्याक रडता म्हूण सांगून हांगासर हे सोबीत जोडे आमच्या मदगत आसा संभ्रमच्याक एक आपुरबायेची केक हांगासर आसा केक जावन आसा गोडसाणेचो संकेत संभ्रमाचो संकेत ह्या सोबीत जोड्याच्या जिवितांत संभ्रम उदेला आनी हो संभ्रम आम्हा सर्वांच्या मुखार संभ्रमूंक हें जोडें आयतें जालां ह्या वखदां हांगासर आसची ती केक कातरतात आनी एकामेकाक तें गोडशें वांटून तो संभ्रम आमच्या मदगांत संभ्रमतात ताळयांच्या आवाजान ह्या जोड्या बरें मागया टिचर रायण्याच्या संगीतान ह्या जोड्याक परत आमी बरें मागया Here we go.
तालयांचो आवाज. ओके, अभिनंदन ह्या सोबीत जोड्याक मुखले जिवीत आनी की फळां बरी जावं दी, सुखां बरी जावं दी म्हूण आमी सर्व आशेवया. कशी आसा ती केक पळोवंक? खंयच्या शेपर आसा? हार्ट शेपर आसा. हार्ट म्हळ्यार कितें संबंध लागता? मोग. पळय 30 वर्सांचो मोग हांचो फळ जालो पुरवांच्या मेच्या म्हयन्यांत. ते 30 वर्सां संपयतात. वय कोणाक कळीत आसा? कोण म्हण सांग? कोणाक अंदाज ना? कुठ म्हाजी सांगा नाकात म्हाका. सैरी अंदाज आसा की कोणी? हां, वाड्या घरांक गुत्त आसा. वय माणेस्त सिप्रियन तशेंच माणेस्तीन लविना हांगासर तुमी मुखार येवचें. भुरग्याची पोदर मदून अजुनूय तरणाटे बरीत दिसतात ती पळोव. पळय एक घडी भर मुखार या. तांची दोगां भुरगीं हांगासर आसात. मुखार या. थंयसर आसा न्ही, तुमी मुखार या. हांगासर हे जोडें केक कातरसतना बसून आसल्या ओळ्यांनी जोरान ताळयो पेटोवन ह्या जोड्याक अभिनंदन पाठोवचें. प्रकाश, तुमी या मुखार. तस्सो मोग पळया कितलो बरो आसा न्ही. केकी बरीत परजळटी आसा. आतां तुमी सांगाता. राव राव. सक्कड भुरग्यांक जावयाक नातीक दिवंक जायना. ह्या जोड्याक आमी बरें मागता. मुखले लग्न जिवीत आनी की सोबीत रितीन परजोळून दी म्हण आमची आशा. कोणाक सोडल्यार ती मायंक सोडना. वय माय म्हळ्यार मस्त मोग ह्या कुटुंबान. परत अभिनंदन. तुमी दयेकरन बसका स्विकार करची. तशे प्रमाणे संभ्रमाक गेल्यार पाळण्यान दवरच्या दिसा लाडू आनी जिलेबी दितात. चेडो जाल्यार लाडू, चेडून जाल्यार जिलेबी. आनी हांगासर चेडू बाळ जल्माला देखून कुटुंबाच्यांनी आपुरबायेच्यो जिलेबी आयत्यो केल्यात. तुमकां रूच दिवच्या विनंती आसा. चॉयस कॅटरर्स तुमी हांगासर मुखार येवचें. ओवळ्यांक सुद्दां आसून करावळेंतल्या खंयच्याय कार्यक्रमाक आमी गेल्यार एक आपुरबायेची रिवाज पळोवंक मेळटा. बरें मागचे या सावूद मागची कार्याक सबारांक आमी आपयता. परत्या संभ्रमान लागशिल्लीं पयशिल्लीं इश्टमंत्रां सर सैरी वेळार येवन पावतात. संभ्रमांत वर्त्या रितीन पात्र घेतात. सगळ्यांकी मोतीर बोगनां आसतात उसारच्याक. पूण वेळाचे निमती आमी हो अवकाश सर्वांक दिवंक पावना. त्या खातीर कुटुंबाची मुखार येतात आनी एका व्यक्तीक आम्हा सर्वांच्या ओवळ्यांच्या तर्फीन ती बोगनां गुंतून हांगासर बरें मागच्याक मुखार आपयतात. आनी वस्तू वेळ आयतो जाला ह्या संभ्रमात. हांगासर थोड्या वर्सां आदीं एक आपुरबायेचें जोडें काजारी लग्ना जिवितांत एकवटल्लें आनी आज भुरग्यांचें देणें घेवन परत हांगासर आमचे मुखार सोबचे संदर्भी आम्हा सर्वांच्या तर्फेन ह्या जोड्याक ह्या बाळाक तशेंच ह्या कुटुंबाक देखी बरीत उतरांनी सावूद मागच्याक एका व्यक्तीक वेंचून काडला. ह्या व्यक्तीची वळख करण्याची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक हांगासर बसलेल्यांक तांची येदोळच बरी वळख आसा. हाचे पयलें बरी वळख आसा. हांचें नांव माणादीक बाप फावस्तीन लोबो.
प्रकाशाचे बाप्पू हांवें कितें तांचे विशयांत उलोवचें म्हणटना 2-3 पॉयंट सांगले ताच्या चड सांगल्यार म्हाका बाप्पू जोर करता तूं इतल्यार मुग्धी म्हणालो वय प्रस्तुत मंगळूर दिशेस पेट्रोल कमिशन्सचे कोऑर्डिनेटर जावन किन्नी गोळी फिरगजीचे विगार जावन अपुरबायेची सेवा ते दिते आसात येदोळसू सगळ्यांक कळीत आसा गे म्हूण गोत्तुना तांकां ट्रान्सफर ऑर्डर येदोळस येवन पावला मुखल्या दिसांनी फादर मुल्लर्स इन्स्टिट्यूशनाचे डायरेक्टर जावन व्हडलो पदवी ते घेतले आनी मुखले मिसांव ते थंयसर मुंदरून व्हरतले बेंगळुरांत PRO रिजनल पेट्रोल कमिशनाचे कोऑर्डिनेटर जावन तांणी वावर दिला आनी साबार न्यूज चॅनल आनी तुमी पळयलां जावंक पुरो डिबेटांत ते पात्र घेतले आनी क्रिस्तांव समोर ते विशयांत तांचे प्रतिपादन ते दवरतले अपुरबायेचे उलोवपी ते जाणपी तशेंच ते क्रॉस रिजनल पेट्रोल सेंटर बेंगलोर हांगाचे डायरेक्टर जावन तांणी वावर दिला फॉन्टिफिकल मिशन ऑर्गनायझेशन इंडिया हाचे डायरेक्टर जावनय तांणी वावर दिला CODPचेय डायरेक्टर जावन ताणें वावर दिला हांव ल्हानतावन तांकां वळखता बरे पद्र्याप्ते बरे उलोवपी जनारी समेस्तांक मोगाचे उलोव दिता म्हणत एक बाप फौस्तीन लोबो तुमी हांगासर येवन आम्हा सर्वांच्या तर्फेन ह्या जोड्याक आनी कुटुंबाक बरें मागचें तुमच्या आनी म्हज्या नांवान हांगासर आज प्रकाश आनी प्रेमाक हांव शुभाशय पाठयतां तांच्या जिणेंत जायतें साधन करूंक आसा आनी एक मुख्य साधन आज करून दाखयलां आज तांणी आशिल्लें तें बाळ तांच्या हातांत आसतना खंडीत संतोश विशेश आनी तांच्या संतोशान भागीदारां जावंक आमी हांगासर आसा तांकां तुमच्या आनी म्हज्या नांवान बरें मागता शुभाशय पाठयता कॉंग्रॅच्युलेशन्स जल्म म्हणटा आसतना ब्राह्मणांक 2 जल्म गय ब्राह्मणांक 2 जल्म देखून तांकां द्विजा म्हणचे द्विजा 2 फावटी जल्म मारले म्हणून हांव चिंता क्रिस्तांव आमी सक्कडी द्विजा आमी हर एकलो 2 फावटी जल्मात हांव एक संवसाराक जल्मोवचे आनी एक पवित्र सभेक जल्मोवचे आज हें बाळ द्विजा जालां 2 जल्म ताका मेळ्ळ्यात संवसाराक जल्म थोड्या दिसा आदीं मेळ्ळो आनी पवित्र सभेक आज ताका जल्म मेळ्ळा देखून आमी संतोश पावचे आनी जल्म म्हणटा आसतना हांवें येदोळसून म्हळें म्हाका टागोराचीं उतरां परतून उडासाक येतात तो म्हणटा एक बाळ ह्या संवसाराक जल्म जालें तर त्या बाळाक पळयत आसतना देव आमचो आनीकय मोग करता आनीकय येदोळ करतलो मात्र न्ही आनीकय करनस आसा देवाच्या मोगाचें एक संकेत जावन बाळ ह्या संवसाराक येता म्हणून रविंद्रनाथ टागोर म्हणटा आनी आमी जल्म जाल्यार पावना जल्म जाल्ल्या उपरांत वाडा जाय जल्मोन वाडचें म्हणटा आमी वाडा जाय आनी ही वाडचो वेळ थोडोसो लांब ना देखून वेल्फी म्हणटा जिवितांत रे मनशा तुका मेळचे दीस 4 कोडसान लोटू कोनशाक जिनी गोडसान येन सार थोड्याच दिसांची अवधी ಹುಟ್ಟು ಸಾವು 2 ಮಧ್ಯೆ हे 3 ದಿನದ ಬಾಳು 300 दीस 3 दिसाचो संवसार आनी ह्या 3 दिसांच्या संवसारांत आमी वाडा जाय आनी वाडोवन साधन करी जाय ह्या संवसाराक आमकां देव धाडटा आसतना एका मिसावाक धाडटा आनी शेवट आमी जोडूंक आसा तो शेवट जोडच्याक धाडला आसता ह्या ल्हान जिणयेच्या अवधेंत जायतें आमी साधन करूंक आसा आनी हें बाळ आज ह्या संवसाराक आयलां तर ताका जिणी आसा आनी त्या जिणयेंत ताणें वाडोवंक आसा आनी शेवट पावोवंक आसा आनी तो शेवट पावत जाय तर आज ताका दुसऱ्यांची गरज आसा दुसऱ्यांनी ताका वाडोवंक आसा वाडोवचें ताणें वाडचें मात्र न्ही आमी वाडोवंक आसा वाडोवचें मुख्य आनी वाडोवचें आमचेर हर एकल्याचेर आसा विशेश जावन ही जबाबदारी आज प्रकाश आनी प्रेमाक देवान दिल्या तुमकां संतोश भक्त आसतना
आनी मुखार तुमकां एक सर्तीक जबाबदारी म्हणलें मतीन दवरा. ही जबाबदारी आपुरबायन करचें तुमचें काम भुरग्याक दैहीक मानसीक आनी तशेंच अध्यात्मीक रितीन वाडावळ जावंक आसा. आनी ती दैहीक मानसीक आनी अध्यात्मीक रितीची वाडावळ करच्याक आवय बापूय आनी तांचे सांगता आमी सर्वां थंयसर पात्र घेता. देखून आमचोय वांटो आसा. आज ह्या संवसारांत आमच्या भारत देशांत पळयल्यार आमकां जियोंक एक पंथ आव्हान आसा, एक चॅलेंज आसा. जियोवचेंच कश्ट जालां. भावार्थाक लागून आज आमकां पायी कश्ट येवन आसात. आमचो भावार्थ जियोंक सो पायी कश्ट मेळोन आसात. आमचो भावार्थ जियोंक सोडिनान म्हणल्यार तसल्या परिस्थितींत आज हें बाळ ह्या संवसाराक जल्माला आसता. खंडीत जावन ताच्या मुखार मुखल्या जिणेंत जायतीं पंथ आव्हानां आसात. आनी ह्या वेळार आमकां गरज गूंड घट्ट भावार्थ आनी तो भावार्थ आमचे थंय आसा जंय आनी ह्या बाळा थंय आमी रुता करी जाय. आ संवसाराक गरज कितें म्हळ्यार जिये आनी जियोंक सोडू. जिये आनी जियोंक सोड. लिव आनी लेट लिव. जिये आनी जियोंक सोड म्हणटा आसतना तुवें जिये जाय. हांवें जियेत आसतना हेरांकी जियोंक सोडी जाय. तांणी जिये जाय म्हणलो तसलो मनोभाव आज गरज. आनी तो मनोभाव आज आपायाच्या परिस्थितींत आसा. जियोवचें मात्र चिंतत असले मनीस सोडून आसात. हांव जियेल्यार पुरो, हेरांनी जियोवचें नाका. म्हजे बरें आसले, म्हजे म्हण कोण आसात तांणी मात्र जिये जाय, हेरांनी जियोंक नजो. तसली परिस्थिती वाडूनच आसा. ताका एका रितीन मनीस बोलपो जाला म्हणटात. मॅन हॅज बिकम अ वुल्फ. बोलपो जाला. बोलप्या बरी आज जियोवन आसा आनी एकल्याक जियोंक सोडिना. तसली परिस्थिती वाडोवनूच आसा. आनी तसल्या संवसाराक हें बाळ जल्माला आसता. आमची हर एकल्याची जबाबदारी आसा. ह्या बाळाक भावार्थान जावं दी, सामाजीक रितीन जावं दी, सांस्कृतीक रितीन जावं दी वा हेर खंयच्याय रितीन आपुरबायेन वाडोवंक गरज असली कुमक आमी सगळ्यांनी दिवची. आनी ताच्या जिणेक आसची पंथ आव्हानां चॅलेंजीस कितें आसात ती फूड करूंक ताका योग्य करचें. आनी हें करचें आमी बाळ ल्हान आसतनाच सुरू करीत जाय. ल्हान आसतना आमी कितें दिलें तें भुरग्यांचे स्वभाव जाता. ल्हान आसतना भुरग्यांक कितलें आमी शिकयलें तितलें ताच्या जिणयेचो स्वभाव जाता. आनी स्वभाव जाल्ल्या वेळार तें व्हड जाता आसतना तें विसरून वचना. देखून भुरग्यांक एरिक्सन म्हणटा 0 ते 6 वर्सांच्या अवधे भितर 0 ते 6 वर्सांच्या अवधे भितर मनीस चड शिकता. चड शिकप आमचें जावचें त्या 6 वर्सांच्या अवधे भितर. आनी त्या 6 वर्सांच्या अवधे भितर दैहीक मानसीक आनी अध्यात्मीक रितीन आमी कितलें भुरग्यांक वाडोवंक शकता तितलें भुरगीं आमचीं आपुरबायेचीं जातात. देखून आज रियाना साराक प्रकाश आनी प्रेमा तुमकां जबाबदारी आसा आपुरबायेन वाडोवंक. 0 ते 6 तुमच्या हातांत चड आसात आनी तुमच्या हातांत तें भुरगें चड आसतना त्या वेळार तुमचें जावन त्या भुरग्याक कितलें मेळ्ळें खंडीत जावन तें आपुरबायेचें भुरगें जावंक शकतलें. आनी ह्या बाळाक आपुरबायेन वाडोवच्याक प्रेमाक आनी प्रकाशाक आमी सर्वां आमचो हात मेळया आनी तांकां सहकार दिया, तांकां बरें मागया. आनी तशेंच आज ह्या संदर्भार तुमच्या आनी म्हज्या नांवान रियाना साराक बरें मागता आनी ताचो भावार्थ घट जावंक देवाची वेंचणार आशिर्वाद मागता. देव बरें करूं. आपुरबायेच्या उतरांनी जानवायेच्या उतरांनी आम्हा सर्वांच्या तर्फेन प्रकाश तशेंच प्रेमाक हाच्या मुखल्या जिविताक बरें मार्गदर्शनाची उतरां दिवन बरें मागलेल्या माणदेक बाप फवस्तेन लोबो हांकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत 2 ताळयो दिवन आमी अभिनंदन पाठोवचें. वेळ आयदो जाला. बरयल्ल्या काळजांत तशेंच मनांत उपकार आठोवचो. आयतो जाला प्रकाश हांगासर मुखार येतालो. ह्या संभ्रमाक कारणकर जावंक कुमोक केलेल्या समेस्तांक उपकाराची 2 उतरां तो उलयतलो. देव बरो दीस दिवंक सर्वांक. आज हांव पयलें धन्या देवाक अर्गां दितां. ताणें आमकां हो बागी दीस फावो केल्ल्याक. तशेंच रियाना सारा म्हणलें बाळ आमकां देणे जावन दिल्ल्याक.
आयच्या दिसा रियाना साराक पवित्र स्नान दिवन ताका बेसांवांनी बरोवन तशेंच आमचे पासून मागल्या आनी सदांच आमकां मार्गदर्शन जावन आसल्या म्हजे बाप्पू जावन आसचे फादर फाउस्तीन लोबो हांचो आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तांचे बराबर आयच्या आमकां सर रितीन सहकार दिल्ल्या सहायक विकार बापांचो प्रिंसिपल बापांचोय आमी उपकार बावडटा. आज किन्नी गोळी फिरगजेंत आमच्या रियान्ना साराक पवित्र स्नान दिवंक परवानगी दिल्ल्या बोडकुंजे फिरगजेच्या विकार बापांचो फावल सिक्वेर हांचो आमी उपकार बावडटा. आयच्या संभ्रमाची मागण्या विधी सोडून वेल्ल्या सर्व फातिमा वाड्याच्या सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयचे संभ्रमीक मिसाचें संभ्रमीक तरान मिसाचें बलिदान भेटोवंक सहकार दिल्ल्या किन्नी गोळी फिरगजेच्या गायन मंडळीचोय हांव उपकार बावडटा. तशेंच आज आमच्या विशेष करून आज आमच्या भुरग्याची जतन घेवन ताका बरी चिकित्सा वदक्षून दिल्ल्या सिस्टर डॉक्टर जिविता आनी कॉन्सेप्टा आस्पत्रेच्या सर्व सिब्बंदीचो आमी मनपूर्वक उपकार बावडटा. आयच्या संभ्रमाक आमकां बरें जेवण वदक्षून दिल्ल्या चॉयस कॅटरर्स निरुडे, डेकोरेशन केल्ल्या ग्लो डेकोरेटर्स मानेस एडविन डिकून हांचो बंटवळ, तशेंच सावंड्स आनी म्युजीक वदक्षून दिल्ल्या रितेश रायन ओमजूर, आयची MC केल्ल्या म्हजो मित्र रिक्सन फेर्नांडीस आमेबोळ, तशेंच आयची व्हिडिओग्राफी केल्ल्या नित्याधार व्हिडिओग्राफी हांचो सर्वांचो एक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे आयच्या आमच्या उल्याक पाळो दिवन ह्या संभ्रमांत भाग घेतिल्ल्या तुमकां सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. धन्यवादाची उतरां पळयत आसतना म्हाका प्रकाशा खाजारे दिसा धन्यवाद म्हणलें बरें भोगलें. कित्याक सांगा पळया तो कसो आसा पळय तसोच आसा, मोठोय जावना बारीक जावना वय तसोच न्हवऱ्या बरी सजून येयला. पतीने बराबर हांगासर मुखार येवन बरयल्या काळजां समेत सांगताने देव बरें करूं म्हळें. तुकाय देव बरें करूं. आमकां मोगाचें वतायचें आपोवणें दिवन तुमच्या संभ्रमान आमकांय पात्र करूंक तुवें उगडास दवरल्याक. मोगाचो ह्या वक्ता प्रकाश आनी प्रिमा भोव अर्थ संतोष पावतात. मान अर्पण करच्याक भुरग्याची मोगाची जतन घेतलेल्या मोदोन तशेंच व्हडली माय माणेस्तीन लविना सल्डाना हांकां एक उगडासाची काणीक दिवच्या रुपाक विनंती आसा. माणेस्तीन लविना सल्डाना तुमी एक घडीभर हांगासर मुखार येवचें. प्रकाश आनी प्रिमा हांगासर मुखार आसतना विनंती करता. माणेस्त पॅट्रिक लोबो तशेंच माणेस्तीन क्लोटिल्डा मेंडोन्सा तुमी हांगासर मुखार येवन वो मान तुमी मोगान लविना सल्डाना माणेस्तीन लविना सल्डानाक तुमी पाठोवचो. मोगाचनो वेळ आयतो जाला. अखेर सुवांटो जेवणा सुवांटो ह्या हॉलाच्या फाटल्या कुशीन थंयसर एक वेज कावंटर एक नॉन वेज कावंटर हांगासर जेवण वदक्षून दवरलां. जेवणा नंतर पिवची उदकाची वेवस्थाय आसा. ताच्या नंतर आयस्क्रिमाची वेवस्थाय आसा. विनंती अशी आसा पयलीं तुमी हांगासर विश करून घेवचें. भलायकेच्या दृश्टीन भुरग्याक उमो दिवंक आडवारला. दयेकर उगडास दवरा. भलायकेच्या दृश्टीन भुरग्याक उमो दिवंक आडवारला. दयेकर तुमी पयशे जावन बेसांव दिवन भुरग्याक तुमी बरें मागचें. प्रकाश आनी प्रिमा हांगासर आसतली तांकां तुमी उल्हास येत. ताचे उपरांत तुमी जेवणाक मुखार सरचें. फोटोग्राफी ना देखून व्हिडिओग्राफी आसतली देखून तुमकां हांव चड वेळ हांगा रावंक की अवकाश दिना. सो तुमी कांय टेन्शन करची गरज ना. आयिल्ले बरीच हांगासर बेसांव दिवन उल्हासून तुमी मुखार जेवणाक वचूंक विनंती आसा. सरपदविदार देवा तूं आमचो मोग करताय, दादोशी मोग करताय. तुज्या विशेश मोगान आमकां रचताय.
आमकां रचलो देव निरंतर आमकां राखताय सांबाळताय. आज ह्या बाळाक रियाना साराक तुवें ह्या संवसारांत रचलाय आसता ताका निरंतरी राखताय सांबाळताय म्हूण आमी जनाव. तुज्या कृपेचो आमकां भरपूर गरज आसा. ह्या बाळाक तशेंच आमकांय हर एका दिसा म्हणले बरी तुज्या आदरान मात्रा पुरबायन जियोंक साध्य. आमकां हर एकल्याक तूं आशिर्वादीत कर. आतां हें जेवण आमी स्विकार करूंक वेता आसतना हे जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हें जेवण स्विकार केल्ली आमी सोबेस्तां तुजी बळवंत हातेरान जावन ह्या संवसारांत तुजी सुवार्थ परगट करचें योग्य मनशां जावन आमकां बदली म्हूण मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मरिफात. देवाक अर्गां दिवया आनी गावया गीत अर्गां तुका सुमिया. अर्गां तुका सुमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससनाक. तुवें म्हाका रचलोय तुजो मोग करच्याक, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्याक, तुवें म्हाका विंचलोय ससण सुखाक पावच्याक. तरी हांव फावो न्हय सुम्या हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सुमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससनाक.